बहुत रहे साहिल बहुत रहे गिरीश घे तुझ्या मधातलं उलयता उलयता गाडी
आयज आमचो कारापूर हो गांवाचो 13वो दिसाचो प्रोटेस्ट आसा. हो प्रोटेस्ट आमी हावज ऑफ अभिनंदन घेयला आसा. मेगा हावजींग प्रोजेक्ट हाडटा कारापूर गांवांत. कारापूर गांवांत सबमिट आसा. 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर ह्या एरियेचेर हो मेगा कन्स्ट्रक्शन मेगा हावजींग प्रोजेक्ट दुसरें नांव दिवन ताका टावनशीप आसा. इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडटा. आयज आमचो 13वो दीस आसा आनी आयज आमच्या पयली फावट आमी सिटींग एम एल ए येयल्लेले आसा गिरीश बोरकार. हांव तांचें खूब खूब स्वागत करता आनी तांकां रिक्वेस्ट करता की सगळ्या ग्रामस्थांक मार्गदर्शन करपाचें आनी आमचो सपोर्ट आमकां ह्या प्रोटेस्टाक तुम्ही पळयता आसतले गोंयभरान अंधाधुंदीचो कारभार गोंय कशें काबार करपाचो हो जो षडयंत्र आसा ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत दिसतलो आसा आनी तसोच तेजो एक भाग म्हणून आमी पळयता जेन्ना आमी 39A प्रोटेस्ट केलो 39Aच्या अंतर्गत जे कितलेशे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले तेजो विरोध केलो. रिसंटली तुम्ही पळयला की साके हांगा 39A जो आसा तो स्क्रॅप कर थंयचे जे हे आसा ते स्क्रॅप करपाचे हे मुखेलमंत्र्यान सांगले. आनी आयज आमी कारापूर गांवांत आसा. जेन्ना आमकां गांवचे लोक मेळपाक येयले गांवच्या लोकांनी म्हाका सांगले की असो असो इश्यू जाल्लो आसा. 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन हेचेर टाउनशीप प्रोजेक्ट येता जे जमनीचेर आयज दोंगर आसले थंय हॉर्टिकल्चर जागा आसली शेतां आसली ही सगळे परिवर्तन करून ते चेंज करून ते आपणाक जाय तसो अंधाधुंदीचो कारभार हांगा सुरवात केल्ली आसा. आनी तुम्ही पळयलात सध्या कालच्या दिसा जेन्ना गांवचे लोक इन्स्पेक्शनाक लागून गेले तेन्ना थंय बाउन्सर घातले. बाउन्सर घालून गांवच्या लोकांक भायर दवरले. हांव जेन्ना पळयतालो तेन्ना ही एक इको सेन्सिटीव झोन आसा. खुबसो इको सेन्सिटीव जे जागे आमी खरें म्हटल्यार प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमचे डिपार्टमेंटांनी जी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसूं आमचे टीसीपी डिपार्टमेंट आसूं आमचे PWD आसूं WRD आसूं ही खंयचीय डिपार्टमेंट आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसूं ह्या डिपार्टमेंटांनी ह्या जमनी ज्यो आसा ह्यो जमनी राखून दवरपाक जाय. ह्यो फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय. पूण आयज अशें जाल्लें आसा की हो जो बीजेपी सरकार आसा हांकां आमच्या जमनीचेर मातूय पडलेलें ना. आयज लोकांक रस्त्यार येवचें पडटा, लोकांक उपोशनाचेर बसचें पडटा, लोकांक प्रोटेस्टाचेर बसचें पडटा. आमी पळयतात की फाटल्यान सगळीं आमची बायलां भुरगीं आसा ल्हान ल्हान भुरगीं आसा जे ह्या 13वो दीस जो आसा प्रोटेस्टाचो 13व्या दिसा पासून ते हांगा उपस्थित आसा. एक स्ट्रॉंग ऑपोजिशन म्हणल्यार ह्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट उबे रावले आसा. देवी शांतादुर्गेच्या आशिर्वादान आतां आमी देवळांत वचून येयले. एक स्वयंभू देवी जी उलो मारता, जी आयज आपलो गांव वाचोवपाक लागून उलो मारता. ही आमचो जो एनवायरमेंट आसा हे आमचे सहभोंवतणीचे जे नेचर आसा हो राखपाक लागून उलो मारता. आनी त्याच हितून म्हाका दिसता हे सगळे लोकांक आयज भायर काडलेले आसा. आमी गोंयांत पळयलां की गांवांनी आयज गांव काबार कशें करपाचो हो प्लॅन ह्या बीजेपीन केल्लो आसा. जितून हे लोडाचो हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट
5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जाग्याचो प्रोजेक्ट ह्या बीजेपी सरकारान हाडलो. आयज कोणाक फायदो जाता? आयज गांवच्या लोकांक काय फायदो जायना. हांगा प्रोजेक्टाचे प्लॉट्स आसा. हांव पळयतालो रिपोर्ट, तितून पळयल्यार 1700 विला प्लॉटेड विलाज आसा. थंय पळयल्यार ऑलमोस्ट 299 फ्लॅट्स आसा. थंय एक 5 स्टार हॉटेल आसा. थंय स्विमींग पूल्स आसा. थंय क्लब्स आसा. थंय तुम्ही पळयल्यार थंय तेंचो स्पेशल म्हटल्यार एक बीच केल्लो आसा, आर्टिफिशियल बीच. म्हटल्यार हे आयज खंय पावले आमी? एक आमचे सोबीत गोंय. सोबीत गोंयान सगळे हे जे आमी पळयता की सगळे हांगा आसा, निसर्गान नटलेले गोंय आसा. आनी हे निसर्गान नटलेले गोंय आयज हे भायले लॉबी, बिल्डर लॉबी, दिल्लीचे लॉबी येवन हे आमकां काबार करपाक उठलेले आसा. कोणाकूच दवरिना. आमी थंय पळयता की लेक जो आसा, जो गांवचो थंय लेक आसा, त्या लेका सायडीच्यान जी झाडां आसली, जे लोकांनी घडयल्ले, हांव जेन्ना उलयतालो ते सांगताले म्हाका की काजीची बागायदार आसली, काजी आहल्यो, काजी थंय कातरून उडयल्ली आसा. आनी हेंकां परमिशनां कोण दिता? हो सरकाराचे डिपार्टमेंट दिता. आयज तुम्ही पळयता की सरकाराचे डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसूं, ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेका परमिशन दिता झाडां कट करपाक. आनी हेच कितें करता? हो सरकारूच कॅज्यू फेस्ट म्हणून हांगा पणजे करता, कंपालार करता. झाडां आमची हांगा गांवांनी कट करता. खानापूर गांवांत कट केली, आख्खे गोंयभरान झाडां कट करता, परमिशनां दिता. आनी ते सायडीन नाटकां करता कॅज्यू फेस्ट. कोट्यांनी पयसो मोडटा. पण गांव राखपाक लागून तुमी पयसो मोडपाक रेडी ना. तुमी गांव राखपाक लागून हांगा येवपाक रेडी ना. आयज एकूय जो आमदार रुलिंगाचो आसा तेणें हांगा येवपाक जाय आसलें, तेंच्यान पळोवपाक जाय आसलें. हांगा देवीचो वर्धापन जालो खंय, वर्धापनाच्या निमतान खुबशे आमदार, मिनिस्टर, मंत्री येवन वयता. पण ह्या हेका कोणूच येवंक ना. कित्याक येवंक ना? कित्याक येवंक ना? आयज हो विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर जाला, तो टीसीपी मिनिस्टर हे सायडीच्यान वयता. तेजो हांगा वावपय मतदारसंघ हांगाच आसा, पर्या मतदारसंघ लागींच आसा. हांगांतल्यान जेन्ना वयता तेंकां सारकें दिसता थंय कॅज्यू फेस्टिवल दिव्य राणे करता. हांगा सगळे कॅज्यू काबार गेली, कॅज्यू विकून सोडल्यो, हे दोंगर काबार गेले, विकून सोडले. आनी थंय तुमी नाचता, व्हडले व्हडले फिल्म स्टारांक हाडटा, व्हडले व्हडले एक्टरांक हाडटा. आनी थंय कितें करता? नाचप करता. आयज पयशे कोणाचे? लोकांचे पयशे. एक सायडीन विश्वजीत राणे म्हणटा आमी टीसीबीक इतलो पयसो येता. अरे कसलो पयसो? कोणाक घालता पयशे? नाचपाक घालता पयशे? आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. हे गांवचे लोक जे भायर सरल्या, हे गांव वाचोवपाक भायर सरल्या, ही भूंय वाचोवपाक भायर सरल्या. हांगा थंय इतले प्रमाणान समज कन्स्ट्रक्शन येयले, उदक मेळपाचें ना. पयलूच आमकां उदकाक सगळ्यांकून चड प्रॉब्लेम आसा. आयज उदकाक लागून झगडो जाता. आयज तेजी थंय उदक येता जाल्यार आमकां उदक कित्याक येना, तेंकां उदक आसा आमकां कशें उदक ना, असलें जाला. आनी हें कित्याक लागून जाता? कित्याक प्रत्येक कडेन आयज व्हडली मेगा कन्स्ट्रक्शन येत आसा. आनी हेकाच लागून आमी मेगा कन्स्ट्रक्शन नाका म्हणून आमी कायदे घातलेले, आमी लँड प्रोटेक्शन बील घातलेले. ह्या कायद्यांनी आमी क्लियर घातलेले की बाबा हे लँड प्रोटेक्शन कित्याक लावूंक जाय? कित्याक हे आमचे दोंगर आसा ते दोंगर उरपाक जाय, शेतां आसा ती शेतां उरपाक जाय, आमच्यो न्हंयो आसा त्यो न्हंयो उरपाक जाय. हे सगळे ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलान आमी घातलेले आसा. हांगा अशें जाल्लें आसा की आपणाक जाय तशी मनमानी ह्या सरकारान केल्ली आसा. आपणाक जाय तशी डीलरशीप हेंच्यांनी ओपन केल्ले आसा, फ्रँचायजीज ओपन केल्ले आसा. आयज येदो व्हडलो अभिनंदन लोढा म्हणल्यार ज्या गोंयान येदो व्हडले प्रोजेक्ट पयलून आहले, येदो व्हडले केन्नाच येनासले, एक बारीक बारीक कितें येताले आसतले. पण आयज टाउनशीप प्रोजेक्ट 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर ह्या सरकारान हाडलो. गोंयचो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जी आश्वासनां दिता, तुम्ही पळयला हेच्या पयलू तेणें खुबशी आश्वासनां दिली, फक्त खोटींग आश्वासनां जाली. आयज तेका हांगा येवपाक म्हटल्यार बिचोले जी तालुका तो रिप्रेझेंट करता, साके सारको नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी, सारकी सायडीक कॉन्स्टिट्युएन्सी, तेका येवपाक हांगा येवन लोकांचो कितें प्रसंग येयल्लो आसा, लोक कित्याक लागून 13वे दीस आयज हांगा बसलेले आसा, ते येवपाक जायना. म्हटल्यार कितें? सगळे फितूर जाल्ले आसा, सगळ्यांनी कितें घेतलेलें आसा, बॅगां घेतलेले आसा, हो प्रश्न पडटा. कारण एक म्हटल्यार तुमी चलत वचून साखळेच्यान येयले ना, चलत वचून पावतले, इतले हे म्हणून 3.5 किलोमीटर सुमार आसा. हांव आतां चॅक करतालो साखळेच्यान येता आसतना. तुम्ही भाशणां व्हडली व्हडली दिता. आता नारी शक्तीचे नारे तुम्ही लायता, नारी शक्ती जाय, नारी शक्ती जाय. आयज हांगा फाटल्यान तुम्ही बसल्या पळया, ह्यो नारी शक्ती
ही नारी शक्ती हांगा जमनीर कित्याक बसल्या, हांगा सतत कित्याक बसत आल्या, याचो जो आन्सर आसा हे मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय. हो मुखेलमंत्री कित्याक ओगी आसा, दोतोर प्रमोद सावंत हो कित्याक ओगी आसा, जेन्ना हांगा नारी शक्ती बसल्या आनी नारी शक्ती हेच्या पयलींय तुमकां दाखोवन दिल्ले आसा, जेन्ना जेन्ना नारी उठटा तेन्ना तेन्ना हेंका घरा बसचें पडटा. हे आमी परत सांगता, जेन्ना जेन्ना उठटले नारी तेन्ना तेन्ना हेंका घरा बसचें पडटा. आता तुमकां दिसता आसतलें की लोक ओगी रावतले, लोक ओगी रावपाचे ना. हांगालो स्थानीक आमदार हो स्थानीक आमदार हरशीं हांगा प्रचाराक खूब भोंवलो, जिल्हा पंचायत झेडपी येयलो, हांगा झेडपी खूब भोंवले, हांगा वयल्यान तुमकां मतांय चड पडली, तुमी मतां निवडून येयले, पण निवडून येवन बाबा कितें इश्यू जाल्लो आसा, कितें जाला कितें ना हे अंडरस्टँड तरी जावपाचें तुमकां खरें म्हटल्यार प्रयत्न करपाचो आसता, विचारपाचें आसता. सरकारान तुमी आसा, स्थानीक आमदार प्रेमेंद शेट सरकारान आसा, पण सरकारान आसून बसून एक तुजो उच्चार येवंक ना, असेंब्ली सेशनान तुजो उच्चार येवंक ना, म्हटल्यार कितें तुमची बॅगां भरल्या, तुमची पोटां भरल्या. आयज हितून हेच दिसता की तुमची पोटां भरल्या, तुमकां हो अभिनंदन लोड हो सरकाराक पोसता अशें जाल्लें आसा. हे जे सरकाराचे हे आसा म्हटल्यार सरकार कसो चलोवपाचो, सरकार कशें हे करपाचें, हे हो अभिनंदन लोडा चलयता. ना तुमी सगळे ओगी कित्याक आसा. आयज एडवर्टीजमेंट ह्या लोडाचे कितलेशे तेंप जालो, एडवर्टीजमेंट चालू आसा. कसले एडवर्टीजमेंट, फ्लॅट विलास हे ते असले व्हडले व्हडले एडवर्टीजमेंट खंय चालू आसा, गोंयांत न्हू, हे दिल्ली हे आउट ऑफ कंट्री अशे एडवर्टीजमेंट हेंचे चालू आसा. म्हटल्यार गोंय कितें, गोंय घाणाक काडलां, गोंय सारखें विकून उडोवपाक सोदता तुमी. आयज प्रत्येक कडेन गोंयकारांक काय ना, तुम्ही डेव्हलपमेंट इकॉनॉमी बूस्ट करपा जाय. कसली इकॉनॉमी बूस्ट करता तुम्ही, कोणाची इकॉनॉमी बूस्ट करता. आयज गोंयकार हांगा जमनीर बसल्या आनी तुमी हेंका लोडाच्या प्रोजेक्टाक सगळ्यांक भायल्यांक विकून सोडटा. ही आयज खरें म्हटल्यार हुकुमशाही ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. हो सरकार जो आसा बीजेपीचो, हेंका बारीक समाजाच्या लोकांचे मातूय पडलेले ना. ऑलरेडी सगळे कंप्लेन ज्यो आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंट धरून स्टेट गव्हर्नमेंट सगळ्यांक पावल्ल्यो आसा, पण कोणूच येवन हांगा दखल घेवपाक रेडी ना. सगळ्यांक स्टॉप वर्क ऑर्डर म्हटल्यार तेंका स्टॉप केल्या, तेंका थांबयल्या की हांगा वचपाचें ना. आयज अशी भिरांत पडल्या खंय की बाबा कोण ऑफिसर वयतलो ना तुजेर एक्शन घेतले. अरे खंयच्या काळान पावले आमी, खंयचो काळ हो. आयज ह्या काळान ऑफिसर भियाता, हांव त्याही ऑफिसरांक सांगता की बाबा तुमच्या आंगार घेवं नाका. हांगा देवी आसा, स्वयंभू देवी आसा. आयज ती सामकी कडक देवता आसा आनी त्यो देवताक भिवन मातशें तरी रावा. आयज प्रत्येक कडेन तुमी देवाची स्थानां जी आसा ती देवाची स्थानां नश्ट करपाक उठलेले आसा आनी कसल्यो हिंदुत्वाच्यो गजाली सांगता, कसली हिंदुत्वाच्यो गजाली सांगता. आयज थंय कितलेशे देवाचे स्थान आसले खंय, ते स्थानांचेर लोक वयता, राखणदारांचे स्थान आसता. हे सहभोंवतणी राखणदारांचे स्थान जे आसा ते पालन करपाक जाय, थंय अमकेच पावपाक जाय, पण तुमी ते पावंक वचून दिना. म्हटल्यार ही परिस्थिती आयज आमच्या गोंयांत जाल्ली आसा आनी गोंय काबार करपाचे, उद्ध्वस्त करपाचो हो षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकारान रचलेलो आसा. आनी आमी परत एकदां सांगता की हे सगळे जे लोक आसा हांगा कारापूर गांवचे जावं गोंयभरांतल्या लोकांक हांव उलो मारता की आमी ह्या प्रोटेस्टाक ह्या जो तेंच्यांनी लढो घेतलेलो आसा, गांवच्या लोकांनी लढो घेतलेलो, आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की गांवच्या लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय, तेन्नाच कितें ना कितें जातलें. आनी जेन्ना जेन्ना गांवचे लोक उठलेले आसा, तुमी पळयलां आसतलें गोंयांत खंयूय गांवचे लोक जेन्ना उठटा आनी ते एक स्ट्रेट फॉरवर्ड फायट दिता तेन्ना ते जिखता. आनी ह्याच लढ्यात आमचे कारापूरचे लोक जे आसा, हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता, आमचो रेव्होल्युशनरी पक्षाचो तसोच म्हाजो, आमचे सगळे आमचे मतदारसंघाच्या लोकांचो सगळ्यांचो ह्या कारापूर लोकांक पूर्ण पाठिंबो आसतलो जेन्ना तरी हो प्रोजेक्ट करना. आमी मागता सगळे गोंयकारां कडेन, गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा. असले प्रोजेक्ट आमचे गोंयांत हाडपाक जायना. आमी खंयचोच जात भात जावं धर्माचो भेदभाव करिनासतना गोंयकार म्हणून युनायटेड रावपाक जाय, गोंयकार म्हणून वाचोवपाक ह्या कारापूर गांवांत येवपाक जाय. ह्या कारापूर गांवांत हे प्रोजेक्ट लोडा आसूं जावं आनी कोण आसूं, हे व्हडले व्हडले येवन आमकां हांगा दादागिरी दाखयता, हांगा बाउन्सर दवरता. अरे कसले बाउन्सर तुमचे? आमी समज उबे रावले, प्रत्येक आमी भामोय गेले, भामोय बाउन्सर वयता, ते बाउन्सर दवरता. कसले बाउन्सर सरकार जालो हो? हांगा बाउन्सर कित्याक लागून येता? आयज कोणान परमिशन दिले हे बाउन्सर दवरपाक? कोणान परमिशन दिले?
हे समज हाती भायर पावले नाल्यार भायर चिंतनाका गोंयकार समज हाती भायर तुम्ही दादागिरी केल्या पळय ह्या बीजेपी सरकारान आमी 5 दिवसान सगळे आसा हांव खरेंच ही जी बायलां दीस रात हांगा रावता कितले त्रास काडटा घरा कडेन तांकां रांदपाक जाय फॅमिलीक पळोवपाक जाय भुरग्यांक रांदून हांगा येवपाक जाय तरी पूण तुम्ही बायलांक सदांच नारी शक्ती म्हणून डायलॉगां मारता ते फोटिंगपणां मारता आनी हांगा लोकांक रस्त्यार हाडटा सो परत एकदां सांगपाक सोदता आमच्या गोंयकारांक हांव आयज गांवचे लोक तरी हांगा आसात पूण गोंयकारांक मागता उलो मागता जेन्ना आमचे हे भाव भयणां जी आसात ती आमकां जेन्ना उलो मारतले आमचे गोंयकार जेन्ना उलो मारतले तेन्ना आमी येवपाक जाय आनी हो जो लढो आसा हो आनीक मोठो करपाची गरज आसा हो लढो फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी तांकां हांव सांगता हे हांगाच न्हू हे फुडें विधानसभेन जावं आमच्या मिनिस्ट्रीच्या अंडर जावं खंय घालपाक जाय हांव म्हाज्या सायडीच्यानूय हांव कंप्लेन घालतलो हांव म्हाज्या सायडीच्यानूय ओपोज घालतलो प्रत्येक कडेन हांव कॉर्डिनेशन विथ आमचे विलेजर्स जे विलेजर्सांक जाय त्या पद्दतीन आमकां कित्याक पयलू आमी म्हणटा की गांवचे लोकांचो अधिकार इम्पॉर्टंट आसा गांवच्या लोकांचो अधिकार फुडें व्हरपाक जाय जर तांकां कितें दिसता त्या पद्दतीन आमी हे कंप्लेन जावं ऑर्डरी कितें घालपाक जाय हे आमी घालतले हांव पूर्ण तांकां विश्वास दिता की पूर्ण ह्या लढ्यान म्हाजो आनी पूर्ण आमचो आरजीपीचो तुमकां साथ आसतलो आनी फुडें आमकां गोंय राखपाक हे तुमचो म्हटल्यार हांव गांवकारांकूय सांगता की फाटीं सरनाका आमी समज आयज फाटीं सरले नाल्यार हे गोंय आमचें सोंपतलें आमचे गांव सोंपतले आनी आमकां फुडले पिळगेक कांय धरची ना आयज जे माणकुलेशे भुरगे बसल्या हे कित्याक लागून बसल्या कित्याक तांकां पासून खबर आसा की फाल्यां समज हो गांव काबार जालो आयज हांव येता आसतना रस्तो पळयतालो बारीकसो रस्तो आसा फाल्यां ह्या सगळ्या घरांक डॅमोलिश करता आमी सगळे कायद्यानुसार करता अरे कायद्यानुसार करताले न्हू नाजाल्यार हे गोंय बरें उरतलें आसलें तुमी कायदो काबार केल्लो आसा आनी कायदो जायना तुमी चेंजूय करता सो हे कायद्याच्यो भासा ज्यो आसा त्यो आमकां सांगच्यो न्हू आमी गोंयकार युनायटेड आसा आनी हेच्या फुडें पासून हो जो लढो आसा हांव परत एकदां सांगता हो लढो आनीक नेटान विरेश आता ते पळय टायटल डॉक्युमेंट आहा जो हेजो प्रॉपर्टीचो टायटल डॉक्युमेंट तोच क्लियर ना म्हणटा तो क्लियर नासतना तेजेर प्रोजेक्ट अप्रूव करप कितल्या पासून सारकें दिसता तुका पळय कशें आसा हांगा सगळे डॉक्युमेंट सगळे फॉर्जरी जावन कितेंय जावपाक शकता कित्याक सरकाराचो म्हटल्यार आपणाक जाय म्हटल्यार बिझनस चालू आसा आपलो जो कितें आसा तें आपणाचें सादोवपाचें जेन्ना टायटल डॉक्युमेंट अमक्याच मनशाचेर आसा आनी भलत्याच कितें हाडटा कोणा भलत्याच हेचेर जाता म्हाकाय खबर आसा ती मॅटरूय घातलेली म्हणून सांगलेलें आसा सो हें जेन्ना जाता इतलेंच कळटा की सरकार भितरल्यान सगळें फिक्सिंग करता आनी मागीर कितें करता मागीर लोकांक इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा हेंय हांव सांगता इलेक्शना टायमार पयशे वाडटा कित्याक मतां घेवपाक सो ही परिस्थिती गोंयची जाल्ली आसा गोंयकारांची जाल्ली आसा मागीर आमकां गोंयकारांक हांगा रस्त्यार येवचें पडटा पूण गोंयकारांक मागता की हे जे सगळी फ्रॉजरी कित्याक लागून घडटा की हो सरकार फोटिंग जाल्लो आसा ह्या सरकाराक घरा बसोवपाक जाय समज घरा बसता जाल्यार अशेंच आमचे गांव उद्ध्वस्त करतले आतां म्हाका भाई सांगतालो दोतोर सांगतालो की जेन्ना हांगा ते प्रोटेस्टाक बसले तेन्नाच्यान हांगा काम खंय आनीक फास्ट चालू आसा म्हटल्यार प्रोटेस्टाक बसल्या म्हणून आनीक नेटान काम चालू आसा रस्ते केले कॉन्क्रीट रोड आनी कितें हे ते चालूच आसा सो ही परिस्थिती आमच्या लोकांचेर हाडलेली आसा ह्या सरकारान आनी ह्या सरकाराक आमकां घरा बसोवचो पडटलो नाल्यार तेंच्यान सांगचें की बाबा हे कित्याक लागून करता कोणाक लागून करता कोणाक बेनिफीट जाता कोणाक बेनिफीट हांगासले कोणाक जाता मातशें तुमी सांगा तुमकां कितें बेनिफीट आसा तुमकां प्लॉट बीन मेवले थंय तुमचें कितें आसा थंय दिला तुमकां फ्लॅट दिला प्लॉट दिला शॉपां दिल्या कितें दिलें तुमकां तुमकां कितें जालां पयल्यान तुमचो जागो वयता गांवकारांचो जागो गेला सो ही परिस्थिती गोंयकारांचेर हाडलेली आसा आनी कोणाक लागून करता हे सगळ्यांक खबर आसा दिल्लीकारांक लागून करता हे भायली लॉबिंग लागून करता आनी आपणाची बॉल्सां भरपाक ऑलरेडी कोणा आपणाची बॉल्सां भरली आनी ते आपणाक सुशेगाद आसा तेका लागून ते हांगा येना तूं एकलो आमदार जावन आतां दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी सातांद्रे 50 किलोमिटर कितें तरी पयस पूण हेंचो जो स्थानीक आमदार आहा तोच हांगासर पावना 13 दीस हांगासर बसलेली आहा तर दिसता तुका असले लोकप्रतिनिधी आमकां जाय म्हण गोंयांत पळय कशें आसा लोकप्रतिनिधी जेन्ना रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता तो कितें आसूं कितें तेणें वचोन विचारचें आसता बाबा कितें जालां कितें ना आयज अशें जालां की बाबा तांकां पडलेलें ना कित्याक आयज कोणाची बॉल्सां भरलेलीं आसा तेका लागून तें पडलेलें नासतलें बॉल्सां भरोन नाल्यार येवचो हांव मागता स्थानीक आमदारा कडेन तेणें हांगा येवचो तांकां तेंको दिवचो लोकांचे विशय जाणून घेवचे सरकारा फुड्यान पावोवचे हेका सिस्टम म्हणटा म्हळ्यार तूं वचोन सांगूंक जाय बाबा अशें असो इश्यू आसा नाल्यार तुवें मुखेलमंत्र्याक आपोवचो हांगा इन्व्हिटेशन कार्ड जाय नाल्यार आमी छापता हांव छापून दिता सगळ्यांक दिवया इन्व्हिटेशन कार्ड सगळ्या आमदारांकूय दिवया
फाल्यांच्यान स्टार्ट करता सगळ्यांक दिवपाक हांव वयता तेंच्या वांगडा जायना इन्विटेशन दिवपाक सो तुमकां आतां इन्विटेशन दिवचें पडलें न्हू म्हळ्यार जेन्ना एका कितें कार्यक्रमाक आपयता तेन्ना इन्विटेशन दिवचें पडटा म्हणून आयज ह्या प्रोटेस्टाक आपयता म्हणून बरें व्हडलें इन्विटेशन बरें छापूया म्हटल्यार जे एका बीन छापता पळय आतां सगळे इव्हेंटांचे बीन ते छापता खंयूय लाखांनी पयशे करता कोट्यांनी पयशे करता पळय तशें आमी सादारण पानांचेर छापता दोंगरावयली पानां आसा पळय तेजेर छापता आनी तांकां दिता ते मागीर तांकां इन्विटेशन येता जाल्यार पळोवया तशें करचें पडलें म्हटल्यार आयज तांकां दिसना 13 दीस एक स्थानीक आमदाराक दिसना की बाबा 13 दीस आमचे गांवचे लोक बसल्या हांगा तुमकां मतांय चड पडल्या थंय थंयचे लोक बसल्या तुमचेच कार्यकर्ते आसतले थोडे जाण सो तांकां तुमी तेंको दिवपाक वचपाक जाय म्हूण तेंय कळना तुमकां सो हितून इतलेंच कळटा की तुमचे कितें तरी पोटां भरल्या बरो ना जाल्यार तेन्ना फाल्यांच्या दिसा नाल्यार आयच्या दिसा तर सांजचो येवचो हांगा तर आमी चिमला पयलें 44 दीस काडले आनी मागीर मिराबाग पयलें 49 दीस काडले आनी दिसता हिंगा म्हाका दिसता ही लॉंग इनिंग वचपाची आहा तर ह्या सरकाराक बरें दिसता काय ह्या बायलांक हांगासर आनी भुरग्यांक हांगासर रस्त्यार हे प्रोटेस्ट हे करपाक पळय आतां अशें जालां की सगळे कडेन प्रोटेस्ट आमकां दिसता आनी लोक आयज भायर सरता एक बरी गजाल आसा कित्याक पयलीं लोक सादेपडीन भायर सरताले आतां खुबशी जागृताय जाल्या आनी लोक भायरूय सरपाक लागलेले आसा इनिंग कितली जातली तेजो फरक पडना कित्याक हांगा लोक जे आसा ते जमलेले आसा गांवाक लागून दुसरें जो सरकार जो आसा तो मजा मारता तो पार्ट्यो करता तुम्ही पळयलां आसतलें व्हडली व्हडली फंक्शनां चालू आसा व्हडले व्हडले प्रोग्राम चालू आसा थंय बरें ओडपाचो कार्यक्रम बरो चालू आसा सो हें सगळें चालू आसा आनी हांगा लोक बाबडे त्रास काडटा सो सरकाराक गोंयकारांचें मात्तूय पडलें ना हितूनच कळटा आनी तांकां पडलें नासलें तिसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा तरी येतले आसले हांव म्हणना एक पयल्या दिसा येतले दुसरे जाल्यार तिसरे दीस तरी येतले आसले आनी बाबा कितें आसा कितें ना तें सांगतले आसले हांगा अशें जालां की तांकां पडलेलेच ना आनी ते घालता कितें ना परमिशन जालें हें जालें तें अरे परमिशन कोणान दिलें कोण दिता परमिशन तुमचीच डिपार्टमेंट परमिशन दिता तुमचीच डिपार्टमेंट सगळे ग्रांट करता अरे चोराच्या उलटा बोंबा म्हणटा पळय तसल्यो खबरी जाल्या म्हटल्यार आपूण चोरता आनी मागीर म्हणटा कितें परमिशन कोणान दिलें तें सांगिना म्हटल्यार ही परिस्थिती गोंयकारांक हांव परत एकदां सांगता आमी चिंतूंक जाय आमी समज हांकां घरा बसयना नाल्यार परत हे अशेंच करतले तो तुज्याच घरांत शेती करता तसो तुमचो दोंगरूय आहा तर हांगासरी लोकांची आतां जी शेती आहा आनी तेंचो दोंगरूय आहा पण त्या दोंगरात तांकां वचोंक मेळना तिका व्हडले कंपाऊंड वॉल घाला आनी तेंचे त्यो वाटो आहा पळय त्यो बंद केलेले आहा तर तूं कशें कितें पळयता जेन्ना ह्या लोकांक आपल्याच्याच हितून जमनीन वचोन तांकां कितें हें करूंक जाय पळय तें काडूंक मेळना जाल्यार काण्णां चुन्नां जावं काजू जावं पळय कितें जालां रे आयज टेनसी एक्टाच्या अंडर आमकां सगळ्यांक रायट अधिकार मेळ्ळो टेनसीचो पण कसेल तेजी जमीन हो येदो व्हडलो मुवमेंट जालो पण अजून पर्यंत आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक न्याय मेळना हें हितून कळटा की कशें तांकां भायर मारलें आसतलें कितें केलां प्रोजेक्ट डॉक्युमेंटेशन करून जावं तेंची नांवां घालिनासतना एक खूब तरेचो प्रयत्न जो आसा तो कळटा आनी हितून हो एक सेपरेट व्हडलो मुवमेंट जावपाची गरज आसा कित्याक आयज आमच्याच लोकांक ते दोंगर करताले काजी करताले शेतां करताले भाटां आसली ह्या आमच्याच लोकांक समज थंय वचोंक मेळना हितून इतलेंच कळटा की आपणाक जाय तशी सत्ता चलता ही सत्ता अशी जाल्ली आसा म्हटल्यार सगळी कोणान येयले कोणान कितें केलें आपणाची परिवर्तन थोडें परिवर्तन म्हणूंक लागले कोणाचें परिवर्तन केलें आयज दोंगरांचें परिवर्तन करता तुमी दोंगर सोंपयता सो हें जेन्ना परिवर्तन जाता आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय कसलें कोणाचें परिवर्तन केलें कोण म्हणटालो कसिनो काडटा कोण म्हणटा आनी कितें काडटा खंय कितें काडलें सगळें तशेंच आसा सो आमी चिंतूंक जाय आयज बारीक समाजाचे लोक आयज जेन्ना काजी करता म्हणटा आमचेय काजी आसा आमचेय शेत आसा अजून पर्यंत आमी दोंगरूय करता काजीय करता आमी शेतूय रोयता तुमी येवन पळोवचें आमकां आतां बरें भातूय गावल्लें आसा सो हें जेन्ना सगळें जाता तेन्ना आमकां खबर आसा कितली आपुलकी आसता शेतान आनी दोंगरार काम करून तेन्ना आमचें जें दोंगरा वयलें कितें तरी आमकां मेळटा शेतांचें कितें तरी आमकां मेळटा हितून इतली उमेद जाता आनी इतली आपुलकी जाता ती एक डिफरंट लेवलाचेर आसता पण हें तांकां हाडप म्हटल्यार एक पाप हांव तरी म्हणटा हें पाप तुम्ही लिगल टर्म्सान खूब कितें सांगतले पण हें जेन्ना कसेल तेजी जमीन हो नारो म्हटलो हांव मुखेलमंत्र्याक परत एकदां विचारपाक सोदता तूं एग्रीकल्चराचो मिनिस्टर आसा आतां सद्याक सो एग्रीकल्चर मिनिस्टराच्या अंडर तांकां तुवें खरें म्हटल्यार सांगपाक जाय आसलें की बाबा ना तुमकां आमी वचोंक दिता म्हणून ना की तुमी हांकां सायडलायन करता म्हटल्यार आयज अशें जालां सगळ्यांक सायडलायन करपाचो आनी आपणाक जाय तें करून उडोवपाचें प्ले करपाक आतां एकलो आमदार येयलो 7 जाणांतले 7 जाण ऑपोजिशन आहा पूण एकलो आमदार आयज पावला आनी तोय जाल्यार 13व्या दिसा पावला तो दिसना तुका हे ऑपोजिशन आहा खास करून जे पळय काँग्रेसीचे म्हणटा 3 तेंचे मेजर आहा तो तेणी येवपाची गरज आहा म्हणून ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक पळय सगळ्यांनी येवपाक जाय ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं आनी गोंयकार म्हणून आमी एक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हांव हांगा येयला म्हणून एक गोंयकार म्हणून येयल्लो आसा आनी रिस्पॉन्स म्हाका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आयज आमच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लो आसा लोकांनी म्हाका फुडाकार दिल्लो आसा आनी लोक
जेन्ना जेन्ना उलो मारता त्या त्या टायमार हांगाच न्हू खंयच्याय गांवांनी जेन्ना जेन्ना उलो मारता त्या त्या गांवांनी आमी वयतले विरोधी आमदारांकडेनूय तशेंच रुलींग आमदारांकडेन जे आमदारांक दिसता की खरेंच कसेल तेजी जमीन आमचे दोंगर राखपाक जाय आमची शेतां भाटां राखपाक जाय आमचें गोंय राखपाक जाय नाजाल्यार प्रत्येक जाणांनी ह्या लोडा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट विरोधात उबे रावपाची गरज आसा आनी आमी ठामपणे सांगता की आमी सगळे उबे रावले नाल्यार हेंकां घरा वयचें पडटलें ह्या लोडाक दिल्ली आपल्याची साटली पोटली बांदून दिल्ली वयचें पडटलें. डॉक्टर स्वप्नील आता विरेश बोरकार तुमच्या एका सपोर्टाक गेलो तर एकलो तरी ऑपोजिशन आमदार तुमकां पावलो सद्याक तर कितलो पासून तुमकां सपोर्ट मेळटलो ह्या तुमच्या मुवमेंटाक? आमकां खूब अपेक्षा आसा आनी म्हणजे विश्वासूय आसा की हे यूथचे लिडर आसा आमचे विरेश बोरकार ते आमकां खूब सपोर्ट करतले बिकॉज तेंच्यांनी जो लढो हेच्या पयलीं दिल्लो आसा चिंबेल बाकीच्यो प्रोटेस्टाक पसून तो आमी पळयल्लो आसा आनी तेंचे जे विश्वास आसा लोकांचो ज्या तरेन ते सिन्सियरली लढो दिवपाक लोकांक सपोर्ट करपाक वयता त्यामुळे आमकां खूब विश्वास आसा की तेंचो प्लस तेंचे जे बरोबर तेंचे टीम आसा ती आमकां खूब ह्या हातून हेल्प करतली म्हणून तांकां खूब हांव आयज हांगासर येयल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद म्हणटा सगळ्या गांवकारां पासून सगळ्या लोकांक पासून तांकां खूब खूब आभार मानता तेंचे तेणी हांगासर आयज आपलो मौलीक वेळ काडून हांगासर आमचे बरोबर बसले लोकांक बरोबर ते इंटरेक्शन जातलें तेच्या नंतर आनी हेच्या बरोबर फुडें घेवन तेंच्यांनी सांगलां की आमच्या बरोबर ते फुडें आवाज दितात तेन्ना तेन्ना ते येतले म्हणून सो म्हाका खूब कॉन्फिडन्स आसा तेंचेर की ते आमकां ही लढाई जिखपाक हेल्प करतले म्हणून. तर जे ऑपोजिशनाचे 7 जाणां तो एकलो पावलो आहा आता 6 जाणांक कितें उलो आसतलो तुजो? हांव तांकां म्हणटा की तुमी टायम काडून जाता तितले बेगीन आमकां सगळ्या लोकांक सपोर्ट करा एज अ मिनिस्टर एज अ MLA पासून न्हू एज अ गोंयकार म्हणून सपोर्ट करा बिकॉज आमकां ना गोवाचें पर्यावरण एनवायरमेंट वाचोवंक गोवाची जी आयडेंटिटी आसा ती वाचोवंक जाय आमकां. तुमी MLAचो रोल जो विधानसभेन तुमी करात थंयचो पण एज अ गोंयकार पण तुमी दाखया ना तुम्ही खंयचे आसूं इवन विरेशान जशें म्हटलें की रुलींगचे MLAs आसा ते खंयच्याय कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं तेंच्यांनी येवन लोकांक सपोर्ट करूंक जाय तेन्नाच गोंय वाचतलो नाजाल्यार फक्त सगळ्या जाग्यार कॉन्क्रीट जंगल असले नाशाडी करतात असले डिस्ट्रक्शन करतात असले डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय इट इज नॉट डेव्हलपमेंट डिस्ट्रक्शन करतात हिल कट करून जावं एग्रीकल्चर लँडाचें जे कन्स्ट्रक्शन करतात ते करून हे सगळे बंद जावंक जाय आनी हे सगळ्यांक म्हणटा सगळे जे जे रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसा जे गोंयाची प्रेम करतात तेणी सगळ्यांनी येवन ह्या लढ्याक हेल्प करूंक जाय आमकां फुडाकार दिवपाक दिवंक जाय आनी हो लढो जिखपा खातीर सगळ्यांनी मदत करपाचें इतलें सगळ्यांक आव्हान करता. गिरीश बाबू हो जो लढो जो तेंच्यानी स्टार्ट केला तो तेंचो दिवपाक तुमच्या प्रकारे कशा प्रकारे तुमची भुमिका ह्या फुडें तुमी पयलीं म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना आमकां गांवचे लोक उलो मारताले त्या टायमार आमी हांगा पावतले हें तांकां आश्वासन दिल्लें आसा तशेंच जो कंप्लेन्स घालून म्हटल्यार जे म्हाज्या अंतर्गत हांव खंयच्या डिपार्टमेंटान कंप्लेन घालपाक जाय आनी ताजे वयर कितें करपाक जाय त्या पासून आमी करतले आनी पयलू म्हटल्यार हांव एक सांगपाक सोदतां जेन्ना गांवचे लोक एकठांय रावता आनी गांवचे लोक कशें रावना एकजूट जो लढो आमी चिंतता म्हटल्यार तुमी पयला आसता सक्सेसफूल आंदोलन केन्ना जाता तेन्ना आमचो ठामपण मत आसता की बाबा हें आमी कशाच भशेन हाडपाक दिवची ना तेन्ना गांवचे लोक सारके स्ट्रॉंग रावता आनी त्याच हितून आमी सदांच गांवच्या लोकां कडेन रावतले कितें आसूं वयर सकयल कितलें आसूं आनी आव्हान आमी परत एकदां सगळ्यां कडेन करता की तुमच्यांनी सगळ्यांनी भायर सरचें लोकांकूय मागता की आयज हे आमचे गांवचे लोक हांगा बसलेले आसा सगळ्यांनी येवचे आमी आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे आसा सपोर्ट दिवपाक लागून तशेंच बाकीचे लोक येतले व्हडलो प्रोटेस्ट जालो व्हडली मिटींग जाली तेन्ना आमी परत एकदां सांगता आमचे सायडीच्यान जाता तितले लोकांक हाडपाचो प्रयत्न आमी करतले आनी फुडें खंयच्या डिपार्टमेंटान वचून व्हरपाक जाय प्रोटेस्ट ना तें आमच्या सायडीच्यान आमी फुडें व्हरतले. आमचो गाव आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमची रानां आमका जाय आमची रानां आमका जाय आमची शेतां आमका जाय आमची शेतां आमका जाय आमचे डोंगर आमका जाय आमचे डोंगर आमका जाय आमका नाका आमका नाका लोधा प्रोजेक्ट आमका नाका आमका नाका आमका नाका लोधा प्रोजेक्ट आमका नाका सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बगर सोडचे ना लोधा गो बॅक लोधा गो बॅक लोधा गो बॅक भिवची ना रे भिवची ना दिल्लीकरण भिवची ना भिवची ना रे भिवची ना
दिवची ना दिवची ना रे दिवची ना दिल्लीकारांक दिवची ना दिवची ना रे दिवची ना दिल्लीकारांक दिवची ना आमचं गाव आमका जाय आमचं गाव आमका जाय आमचं गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय आमका जाय आमका जाय आमचो गाव आमका जाय एक दो लोधा प्रोजेक्ट फेक दो एक दो लोधा प्रोजेक्ट फेक दो एक दो लोधा प्रोजेक्ट फेक